After statement of Transport Minister Mohan Bondino saying that speed governance will be compulsory for private and rent car or strict action will be taken on them, taxi owner have expressed his grievance saying that before this government came with meter which they made compulsory and now with speed governance and harassing taxi operator. Car are concerned, they have to check whether speed governors are installed. त्यांनी घातला काय ना ते पळोवपाची गरज आसा. जाता तितले बेगीन त्यांनी घालूना जाल्यार we will see that the cars are taken into custody of the RTO or the police. We have decided we will not, because of want of space, they should not impound the car. Now, for serious offences, moment two serious offences take place, we will impound the car. We will not allow this rash and negligent driving. कोणाकूय उठसूट ते काडटा आनी गाडयो दिता आनी मागीर एक्सिडेंट जाता आनी लोक मरता. Every life is precious. We have to do everything for the safety. Same way, even as far as other taxis are concerned, road signages are concerned, marking on the roads are concerned. हेजेरूय कितें कितें स्टेप घेवपाचे आमी सगळे व्यवस्थितपणे डिपार्टमेंटा इंस्ट्रक्शन दिला. एक टॅक्सी ड्रायव्हर आणि हांव सरकारा कडेन विचारूंक सोदता की आतां आमकां हॅरेसमेंट चालू आहा कंप्लिटली. आमकां RTO डिपार्टमेंट म्हणनाका पुलीस ऑफिसर म्हणनाका ट्राफिक सेल म्हणनाका कंटिन्युअसली सतयता आनी हे चालू आसा पळय बेजाक 10,000 रुपया, स्पीड गव्हर्नराक 10,000 रुपया आनी 20,000 फायन दिवन 3 म्हयन्यांक कोर्टाक गाडी अटॅच करतले खंय. अशें करीत जाल्यार आमी फाल्यां बँकेचें लोन कशें भरपाचें. आयज आमी बायलेंचे भांगर गाण धरून गाडयो घेतलेल्यो आनी सरकार पळय म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा, आत्मनिर्भर भारत म्हणटा. आतां नवो एक स्लोगन काडला आमच्या CM सरान की हर घर ग्रॅज्युएट म्हणून. अशें आसून हांव एक ग्रॅज्युएट ड्रायव्हर, हांवें 1-2 टॅक्सी घेतल्या आनी आतां कितें जालां मोपा एअरपोर्ट जाल्लेल्या कारणान आमचे कडेन जे ड्रायव्हर आसले पळय ते तेंच्यांनी ओन टॅक्सी मोपा एअरपोर्टार घेतल्या आनी ते खंयचे सरकारान तांकां बॅकडोर गोवा मायल्स म्हणून हाडल्या आनी तेंच्यांनी ताका जॉयन जाल्या. आनी खुबशे अशें आहा की बाबा गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर तेंचे कडेन बॅज ना आनी ते RTO कितें सांगता की आमचें लेटर दाखयता आनी गोवा मायल्साचें म्हणून तांकां सोडटा आनी तेंचे कडेन खंयचेच म्हणजे साप गोवा मायल्स म्हणटा आनी तांकां सोडटा RTO आनी आमकां 10,000 रुपया फायन मारता. आयज आमकां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट RTO ऑफिसर RTO म्हणनाका कंप्लीट हॅरेसमेंट चालू आसा आनी जे पळय आमकां ती स्पीड गव्हर्नराची बॉक्सां दिल्या पळय ती खंयसरूच फिजिबल ना आनी तेंचे कडेन सद्या आतां बॉक्सांय ना आनी 8-8 दिसांचो टायम दिला आनी हे आमकां RTO आपूण कंप्लिटली सतयता आनी अशें कारणान RTO आमकां आमचें आयकपाक रेडीच ना. ते म्हणटा आमकां वयरसून ऑर्डर आहा करून आमकां सतयता आनी हॅरेसमेंट चालू आसा. अशें जालें जाल्यार आमी कशें करपाचें ना, आमचे फॅमिलीचें पोट कशें भरपाचें. ही सरकार आहा पळय आमकां सदांच सतोवपाक पेटल्या. फाटीं आमकां मिटराक लागूनूय हॅरेसमेंट चालू जाल्लें. आयज परते स्पीड गव्हर्नराक लागून तेंच्यांनी आमकां टार्गेट केल्या आनी आमचो हो धंदो आहा पळय पारंपारीक गोंयकारांचो तो सारकोच सोंपोवंक सोदता आनी कॉर्पोरेट लॉबीच्या हातीन दिवंक सोदता. आमकां आतां बॅज आसा जाल्यार सगल्यांक एक कायदो सगल्यांक आसपाक जाय न्हू. आतां ते कितें करता कजिनोच्यो गाडयो आसा, डेल्टिनाच्यो आसा, प्रायडाच्यो, तेंचे सगळे ड्रायव्हर भायले तेंच्यो गाडयो पळयले की तेंचे स्टिकर पळयले की तांकां सोडटा आनी कोणी फोन मारलो RTO ऑफिसरांक जाल्यार तांकां पोस्तां पावयली म्हटलें की मागीर ते गाडयो सोडटा आनी आमचे सादारण मनशांक ते कंप्लिटली हॅरेसमेंट करता आनी तेंचे ते स्पीड गव्हर्नरू हाका लागले. आमच्या टॅक्सी भावाक एक प्रॉब्लम जालो तशेंच सगळ्याच गाडयांक जाता. त्यो गाडयो 20च्या वयर गाडयो चलना. फाल्यां कितें टॅक्निकल फॉल्ट जाली कितें जाली उजो पेटलो गाडयेक, कस्टमर आसा गाडयेन, मागीर तेंचो खबरीकात कोण घेतलो. तेका लागून हांव सरकारा कडेन मागता बाबा हेजेर इनिशिएटीव घेवचो आनी त्या टायमार आमकां पळय शोरुमांसून डायरेक्ट फिटनस सर्टिफिकेटी दिल्ल्यो जावं आमच्यो गाडयो घरा आसतना डायरेक्ट पासिंग केल्ल्यो न्हू जाल्यार त्या RTOक सस्पेंड करपाची गरज आसा. हे स्कॅम चालू आसा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे, ट्रान्सपोर्ट ऑफिसरांचे आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचे आनी ते टायमार पळय आमकां डायरेक्ट फिटनस मिशीन बसयन आसतना फिटनस दिला पळय तांकां त्या ऑफिसरांक सस्पेंड करपाची गरज आसा. गोंयान कितें चलता तें आमकां खबर ना आनी हे पळय ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आहा पळय आमकां कंप्लिटली सतयतात. सादारण टॅक्सी वालो आहा पळय ताका कंप्लीट हॅरेसमेंट चालू आसा. स्पीड गव्हर्नराक म्हणटा ते 10,000 फायन, बॅजाक 10,000 फायन म्हणटा आनी प्रत्येक गजाल्यो अश्यो फाटीं आमकां तशेंच मिटराकूय त्रास करी. आयज आमकां म्हणटा 20,000 फायन मारतले, 3 म्हयने गाडयो आमच्यो सस्पेंड करतल्यो आनी पुलीस स्टेशनाक अटॅच करतल्यो, कोर्टांसून सोडून हाड म्हणटा आनी गोंय मडगांव जावं खंयसरूय आमकां आडयता. ते RTO म्हणटा आमकां वयरसून ऑर्डर आसा
वरसून ऑर्डर आसा आनी ते आमचे कांयच आयकपाक रेडी ना आनी आमकां स्पीड गव्हर्नर सरकारान बसयल्ले आनी जे पळय आतां शोरूम जाले व्हडलो स्कॅम चालू आसा हांगा शोरूमांसून आमकां डायरेक्ट फिटनस सर्टिफिकेटी मेळ्ळ्या थोडे आतां कोण ड्रायव्हर आहा तांकां कांय तेजे बद्दल नॉलेज ना तांकां डायरेक्ट फिटनस सर्टिफिकेटी दिले आनी तांकां ते कितें ते बॉक्स बसोवंकूच ना आनी कालूय हांव एक म्हाजी गाडी घेवन बिचोले गेलो ती जेमिनी म्हणून कंपनी आसा तेंचे कडेन बॉक्स ना आमकां बसोवपा खातीर लास्ट मिटराचो इश्यू जाल्लो पळय तसोच आनी स्कॅम चालू आसा वयता थंय कोण तो 300 रुपया म्हणटा तो 500 रुपया दी कोण म्हणटा 600 रुपया दी कोण 1000 रुपया दी म्हणटा बसोवपाचे आनी लायनी पडलेल्यो आसा आनी रस्त्यार गाडयो येयल्यो जाल्यार हे RTO डिपार्टमेंट आमकां 10,000 कंटिन्युअसली फायन मारीत आसा सपोज आमकां तेन्ना फिटनस सर्टिफिकेटी गाडयो चॅक करनासतना शोरूमान दिल्ल्यो जावं RTOन दिल्ल्यो घरा आसतना गाडयो जाल्यार तो हो आसा RTO ऑफिसर जावं बार्देसाचो जावं खंयच्या प्रत्येक RTOचो तो रिस्पॉन्सिबल आसा आनी ताका सस्पेंड करपाक जाय कित्याक हे व्हडले स्कॅम चालू आसा गोंयांत की विदावट चॅकींग जावं विदावट पासींग शोरूमान कश्यो स्पीड गव्हर्नराची सर्टिफिकेटी मेळटा आयज त्या मनशांक कॉन्टॅक्ट करून गेल्यार तेंचे मोबायल स्विच ऑफ येता आतां तांकां खंय वचून सोदपाचें आनी स्कॅम चालू आसा आतां ते म्हणटा 5,000 6,000 तुमी इन्वेस्ट करा तुमी परतो दुसरो लाया आनी आतां तेंचे कडेन वचून पळयत जाल्यार स्पीड गव्हर्नरूय ना कोणाक 8 दिसांचो टायम दिता आतां 8 दिसांनी मेळटले की तेजे गॅरंटी ना आनी RTO रस्त्यार गाडी हाडलेले कंटिन्युअसली तालांव दिता हेजेर मातशें सरकारान होम मिनिस्टरान ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा पळय तेणी हें करपाची गरज आसा तशेंच मोपा एअरपोर्टाचेर कर्नाटकाक कावंटर दिला भायल्यो गाडयो महाराष्ट्राच्या कंपनीक कावंटर दिला तेंचे कडेन गोंयचे बॅच आहा काय ना खबर ना आनी RTOक तेंचे एक लेटर दाखयता ते गोवा मायल्साचे आनी ताका कंटिन्युअसली ते गोवा मायल्साचे लेटर दाखयले की RTO तांकां सोडटा साप गोवा मायल्स म्हटल्यार सोडटा खंय तरी RTO डिपार्टमेंटाक हप्तो चालू आहा काय कितें ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक हप्तो चालू आहा काय हेचेर आमचे प्रश्न आनी व्हडले स्कॅम गोंयांत चालू आहा